The highway between Santa Cruz and Panjim is a busy one. However, Goa 365 reporters were astonished to find a Kadamba bus lying forlorn bang in the middle of the road like a stranded whale. Watch. Anga tumi poeta from Margao to Panjim upa Kadamba bus breakdown zalli asa. Ani tanje driver achi ani eji responsibility kitli ti poe for lokache safety. ती बस ब्रेकडाउन झाल्या आणि ती बस ब्रेकडाउन झाल्या तिका मोद्यांत रस्त्यारूच साडल्या. हांगा लोकांचे सेफ्टीचे आनी हेचे कांयच पडलेले ना. आनी हिंगा गाडी वेहिकल येता ती 80-90 स्पीडीचेर हिंगा गाडी येता, पूण हिंगा लोकांची सेफ्टी हेका कांयच हिंगा पडलेले ना. आनी बस आहा तशीच हिंगा रस्त्यार मोद्यांत आहा. बोगत लायल्या ते एक झाडाचे ताहुयो लायल्या आनी हिंगा जरी दरे बसीक लागून आनी कोणाकूय कितें अपघात जायत, एक्सिडेंट जायत जाल्यार हेचो जबाबदार कोण जायत काय? गोवर्मेंट, कदंबा ड्रायव्हर वो कदंबा तो कंडक्टर वो कोण? अशें हें करून ते लोकांचें लायफ रिस्कान घालता ते रस्त्यार. सो हेका कांयच हेची ओन रिस्पोन्सिबिलिटी कांयच ना.